हालेलुया, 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 हालेलुया. कीर्तन 103 म्हणता, आत्म्या म्हज्या सरस्वराची वाकाणी कर, स्तुती कर, महिमा दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुम्ही तयार आसात? तयार आसात? आमच्या बहिणी पुरा तयार आसात. आमचे दादले इल्लेशे कष्टातात. तुम्ही तयार आसात? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजून तुमकां आपडला आनी गुण केला वय. सोम्या घर गांधीच्या खातीर आमी सगळीं उबी रावया. देवाक महिमा दिवया. स्तुती करूया, आम्ही स्तुती करूया, देवा बापाची स्तुती करूया. स्तुती करूया, आम्ही स्तुती करूया, देवा बापाची स्तुती करूया. लागी सोरूया, ताका स्वागत करूया, देवा बापाची स्तुती करूया. लागी सोरूया, ताका स्वागत करूया, देवा बापाची स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. स्तुती करूया, आम्ही स्तुती करूया, जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया. स्तुती करूया, एकोटी गाव्या. स्तुती करूया, आम्ही स्तुती करूया, जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया. स्तुती करूया, आम्ही स्तुती करूया. संगी मेळूया, ताका गीतां गावूया, जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया. संगी मेळूया, ताका गीतां गावूया, जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कीर्तन 71, साम 71 तातूंत 22 अशें म्हणटा, म्हज्या देवा तुज्या विश्वासी मोगा पासून विनो वाजोवन तुजी स्तुती करतलो. कितें करतलो? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. किन्नरी वाजोवन तुज्या मानाक गितां गायतलो. प्रेज द लॉर्ड. कितें म्हणटा? इस्रायलाच्या पवित्र देवा. प्रेज द लॉर्ड. इस्रायलाचो पवित्र देव आसा की ना हांगा? आसा की ना? ताची भिरांत आसा की ना तुमकां? तुजी स्तुती हांव गायतना वोंट म्हजे उल्हासतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक तुवें म्हजी सोडवण केली आहे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमची सोडवण कोणें करची? हांगासर येवच्या कोणें ब्रदर, कोणें पाद्र्या बानिगी न्हय. कोणें सोडोवची पदवी कोणाक आसा? ताका मात्र आसा. तर ताच्या मुखार रावता आसतना आमी भिरांत आसूंक जाय. देव भिरांत आमकां आसूंक जाय. आनी आमी दिता आसतना भितर दवरून वचूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुम्ही स्तुती करता करतानाच तो पावर येवचो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक जोरान आमी स्तुती करया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया.
स्तुती करूया आम्ही स्तुती करूया पवित्र आत्म्याची स्तुती करूया स्तुती करूया आम्ही स्तुती करूया आत्म्याची स्तुती करूया लागी सरूया ताका स्वागत करूया पवित्र आत्म्याची स्तुती करूया लागी सरूया ताका स्वागत करूया पवित्र आत्म्याची स्तुती करूया हालेलुया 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 स्तुती करूया आम्ही स्तुती करूया देवा बापाची स्तुती करूया स्तुती करूया आम्ही स्तुती करूया स्तुती करूया आम्ही स्तुती करूया येशू ख्रिस्ताची स्तुती करूया स्तुती करूया स्तुती करूया आम्ही स्तुती करूया पवित्र आत्म्याची स्तुती करूया स्तुती करूया आम्ही हालेलुया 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 तुका महिमा तुका आराधना तुका स्तुती तुका वंदन हालेलुया थैंक यू लॉर्ड थैंक यू जीसस हालेलुया हालेलुया मान आणि महिमा तुका हालेलुया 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 थैंक यू लॉर्ड हालेलुया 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 दोन्ही हात काळजाचेर दवरा येवकार पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीना काम रावतो आमचे सवय येवकार पवित्र आत्म्या येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीन आमकां रावतो आमचे सोवे येवकार पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीन आमकां रावतो आमचे सोवे Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Manani mahima tuka. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मगाच्यान वर्त्या तायऱ्यार आयच्या दिसा आमी आसां. वो आपुरबायेचे उतार आज म्हाका आनी तुमकां जण एकल्या म्हणटा गे
जुवांव प्रमाणे शुभवार्तांत 22:8-12 म्हणटा, जेजू परत्यान तांचेले उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जेजू जिवीत दिवंक ह्या संवसाराक आयला. जेजू म्हाका आनी तुका जिवीत दिवच्या खातीर ह्या संवसारांत आयला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर परतून आमकां म्हणटा, इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:9 आपुरबायेचें उतर म्हणटा की, काळोखान चलतल्या लोकांक हे मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. परतून पळया, काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. एक उजवाड फांकलो. कित्याक जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड. जो कोण ताचो पाटलाव करता तो काळोखान सांपडना. त्या खातीर हांगा म्हणटा इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत बापूरबाचें उतर म्हणटा, काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. काळोखान चलतल्या लोकांक, पातकाच्या सावळ्यांत आसल्यांक, देवसराच्या अधिकाराखाल कश्ट जाल्यांक, बंदकारांत सांपडलेल्यांक, प्रत्येक तरां जण एकल्यांक एक उजवाड दिश्टी पडलो. म्हळ्यार जेजू आमच्या मदें आयलो. हांव तुमकां आपुरबायेचे घडीत आयचे दिसा ह्या शिकवणेंत हांव सांगूंक आशेता. मोगाचेनो, एका 28 वर्साच्या तरणाट्यानं ह्या आपुरबायेची ताची एक साक्षी दिल्ली अशी आसली की, हांव सुमार 3 वर्सां जावन एका ड्रग्साच्या गुलामपणांत आसलो. म्हाका कितें समजनातलें. संवसार कशें चलता, कितें जाता, कोण आवय कोण बापाय कितेंच म्हाका कळीत ना. हांव सगळो देदोस्पोर जावन गेल्लो आनी म्हजोच एक संवसार हांव चलोवन व्हरतालो. म्हळ्यार म्हजे ड्रग्स, म्हजी जिवीत आनी पयशे झगडचे, घरांत लढाय करची, इवन हांवें गाणी सांगचे, एकच म्हजें जिवीत जावन आसलें. सिर्फ म्हाका ड्रग्सा खातीर पयशे जाय आसले आनी तेच म्हजें जिवीत जालें. 3 वर्सां असल्या बंदखणींत हांव सांपडनासलो. आनी एक दीसपणी म्हज्या जिवितान अशें न्हय की हांवें भायर येवची म्हणली म्हाका आशा नासली. तेसो संवसार गंमत कयसो, खुशाल कयसो, म्हजे फ्रेंड्सां थोडी तातूंत आसली, तातूंत एक हांव गंमत करनासलो, तातूंत एक हांव रास चलो नासलो. दीस वेता वेता दीस गेले म्हजे 5 जावन. एक दीस हांव कठीण सीक पडलो, कठीण पिडेन वळवळ्ळो. आनी त्या वेळार दुकां गळयल्ली म्हज्या आवयन आनी म्हज्या बापायन. म्हज्या अंतरुणाच्या कुशीन म्हजी आवय आनी म्हजी बापय दुकां गळोवन म्हणटाली, सौम्या, म्हज्या भुरग्याचें जिवीत तूं परिवर्तन कर, उजवाड जावन ये म्हज्या भुरग्याच्या जिवितान. म्हजी भुरग्याची जिवीत परिवर्तनाचें कर, नितळ कर. ह्या बंदखणीन सुटका लाबय. म्हजो भुरगो मरणाच्या तणीर आसा, म्हजो भुरगो कश्टान आसा, म्हजो भुरगो मरणाच्या अधीन आसा. आज ताच्या जिवितान उजवाड जावन ये जेजू. आज ये ते जिवीत उजवाड जावन तुवेंच ताची वाट ती उक्ते करीची, ताचें जिवीत तुवें बदलीचें. हर एका दिसा म्हजी आवय रडटाली. म्हाका कळटालें, बट हांव असले एक बंदखणीन आसलो की म्हाका भायर येवंक जावना. ह्या हॉस्पिटलांत पिडेन वळवळटा आसतना म्हज्या आवय बापायची दोळ्यांतलें दुख हांवें पळयलें. ती रडटा, ती रडटा, ती रडटा. एक पटी उजवाड जावन म्हज्या पुताच्या जिवितांत येयचीच. डॉक्टर होप सोडले. दीस 5 जाले. सुमार 1.5 म्हयनो 2 म्हयनो हांव हॉस्पिटलाक वळवळो नासलो. स्लोली डॉक्टर म्हणूंक लागलो की वाचचे होप आसा. म्हळ्यार लिवर गेला, म्हजी किडन्यांत इन्फेक्शन आनी जायती पिडा एकच पटी म्हज्या जिवितांत आयली. 28 इयर्सांत जायती पिडा म्हज्या जिवितांत आयली. सगळो कांगाल जालो, देदोस्पोर जालो. एका दिसा म्हज्या मम्मीक हांवें म्हणलें, म्हाका बरो कुमसार जायचे, म्हाका बरो कुमसार जायचे. आनी ह्या जाका फोन केला म्हज्या मम्मीन आनी फोनार हांवें म्हणलें की फादर म्हाका कुमसार जाय. ताका ह्या जाक म्हणूंक लागलो की आपुरबायची तयारी कर पुता, कित्याक म्हणल्यार तुज्या ह्या कुमसारा द्वारे जेजू तुका वर्त्या बेसावांनी भरतलो. हांव 1 घंट्यानी येता. 1 घंटे येवच्या पयलें हांव बसलो म्हज्या अंतरुणां. सगळी तयारी केली. मम्मी डॅडी भायर धाडले. आपुरबायची तयारी केली हांवें. सगळी पेज बरयली हांवें. बरयली आनी इतलो आपुरबायची तयारी जे ह्या फाटल्या वर्सांनी म्हज्या जिवितान कितें जालां सगळें बरयलें. कितें म्हाका पवित्र आत्म्यान उडास हाडयलें की हर एक म्हज्या जिवितान कितें चलतें आसलें की सगळें बरयलें. आनी आपुरबायचो कुमसार जालो. आनी ह्या साक म्हणलो तुजी तयारी आपुरबायेची जाला. तुजी तयारी इतल्या बरी जाला की तुजे काळीज तुवें उक्तें केलें. मात्र न्हय, काळजांत तुवें पश्चाताप केल्या कारणा खातीर देव तुज्या जिवितान एक आदार जावन रावतलो.
कित्याक म्हळ्यार आमकां जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 म्हणटा की हांव सर्वेस्पो देव तुज्या मोदें आसा जैत दितलो झुजारी जावन आसा. आज मरणाच्या आनी जिविता मदें तूं झुजते आसय जावं फुरो. आज तूं झगडते आसय जावं फुरो. तूं भिया नाका. आयसाया 41:10 म्हणटा की हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा. हांव तुका राखतलो देव. जें कितें जालां हें सगळें सोड. एक नवें जिवीत आज हांव तुका दिता. उजवाड जावन आज हांव तुज्या जिवितान येवन आसा. कित्याक काळोखान तूं आसलोय, काळोखान तूं सांपड नासलय, एक ड्रग्साच्या गुलामपणान एडिक्शन तूं सांपड नासलय. आज उजवाड जावन हांव तुज्या जिवितान येता. हांव तुजें जिवीत परिवर्तन करता. मगाचे न्हू कुमसार जालो. कुमसाराच्या मागीर तेच्या जिवितान हर एक दिसा मागण्याची एक सकत वळोवंक लागले. हर एक दिसा ताणें मागणें करूंक सुरू केलें. आमच्या चॅनलाचे 3 ते 4 आराधनांत ताणें भाग घेवंक सुरू केलें. थोडी देवाची उतरां उडास दवर ताणें उसारूंक सुरू केली. सम्या तुज्या उतरां सकत आसा. तुज्या उतरां बळ आसा. तुज्या उतरां पदवी आसा. हर एक दिसा देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले. वाचता आसतना एक 2.5 म्हयने जाता आसतना 2 म्हयने उतरले उपरांत डॉक्टर म्हणूंक बॅड कंडिशनांत जायतो तुमचो भुरगो रिकवर जाला. ताका तुमी डिस्चार्ज घरा व्हरयत सांबाळा ताका. कित्याक म्हळ्यार जायती बदलावण त्या जिवितांत जाला. देवान ताका आशिर्वादीत केला. देवान ताका गूण केला. देवान ताका बरो केला. मोगाचें न्हू आज होच भुरगो भायल्या गांवांत काम करता. मात्र न्ही ह्या सगळ्या पिडेंत हांव देवान ताका निवारलें. एक नितळ निर्मळ जिवीत तो जीवन आसा. बागेवणपणाचें जिवीत तो जीवन आसा. आज कितल्या लोकांक तो एक साक्षीदार जावन आसा. आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा अपुर्ब्यान पळया. काळोखान चलतल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तुवें तांचो आनंद वाडयलोय. तांचो संतोष सोडयलोय. लुवणेच्या समायर संतोषतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात. तशें ती तुज्या मुखार आनंद बरी जातात. तुज्या आनंद बरी जाता. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भुरग्याची तो होपच सोडलो. कांयच नातलें जिवीत ताचें. ताणें चिंतलें मरणाचे दीस म्हजे लागीं येयले. हे संवसार जिवचे दीस म्हजे मोटवे जाले. आज हांगा उतार बापूर म्हणटा आज कितली भाव भयणी आमी असल्या बंदखणी सांपड आसा. ह्या जिवितांत बदलाचें जाला. त्या जिवितांत बरो कुमसार. ह्या कुमसार ह्याच म्हणालो हांव येवन आसा 1 घंट्यांनी तुज्या जिविताची तयारी कर. कित्याक म्हळ्यार हे कुमसारा द्वारे देव तुका परत्यान नव्यान भलायकी दितालो. जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की हांव तुका भलायकी दितालो देव जावन आसा. हांव तुका गूण करतलो देव जावन आसा. आज तयाराय आमच्या जिवितांत आज इम्पॉर्टंट जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक जियेता. ह्या आद्वेंताच्या काळात जेजू क्रिस्ताच्या जल्माच्या दिसाची परब आमी आचरण करूंक तयार जाता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू आमची काळजां मनां परिवर्तन जावंक जाय. आमच्या मदें बदलावण जावंक जाय. जावं आमी सगळें करूंक तयार जाला. कुसवार आनी कितें सगळें तें सगळें मागीर पयलें आमच्या आत्म्याची तयारी. सम्या तुवें म्हज्या आत्म्यान जल्म घेवंक जाय. म्हज्या आत्म्यान आज म्हज्या जिवितांत एक काळोख आसा. हे काळोखांत जियेतें आसा. जावं राग असो काळोख, जावं मोसराचो काळोख, जावं विंगडपणाचो काळोख, जावं असमाधानाचो काळोख, जावं म्हज्या मोगाचेर बेबद्यापणाचो काळोख, ड्रग्साचो काळोख, फसवणपणाचो काळोख, जावं लैंगीक ओडण्याचो काळोख. आज आमच्या जिविताची एक तयारी त्या सोडवून जाला. त्या जेजूक आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत जल्म घेवंक एक निर्मळ काळीज. साम चॅप्टर 51 वर्स 10 आमकां म्हणटा की एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रचून दी. एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. आज एक नवो थीर आत्मा म्हजे भितर घाल. आज म्हज्या मोगाचें न्हू एक निर्मळ काळीज आमी मागोवंक जाय. देवा म्हाका रचून दी. दुस्मान काय द्वारे आमी कितली बेसां उगडयता आसा. आमी आज अस्कस जाल्या. त्या खातीर जेजूस आमची घाटाय जावन आसा. ते जेजूक आमच्या काळजांत आमी स्वागत करी जाला. आमची काळजां मनां आमी नितळ करूंक जाय. आमी पवित्र जावंक जाय. हे बागेवणपणाचें जिवीत जिवंक जाय. त्या खातीर पयल्या तेसलोनिकांच्या पत्रांत 4:3 म्हणटा की जसं देव तुजो बागेवण तशें बागेवण जावंक आज प्रयत्न करा. परतून पयल्या तेसलोनिकांच्या पत्रांत 4:7 म्हणटा की आमकां जसो तुजो देव बागेवण तशें तूं बागेवण जा. आज बागेवणपणाक इनाम आसा. बागेवणपणाक बेसांव मेळटात म्हज्या मोगाचें.
त्या खातीर आज परतून आमकां म्हणटा की आपूर बायन म्हणटा की पळय आमकां देवाचें उतर म्हणटा की कित्याक म्हणल्यार रे तुवें तांचो आनंद वाडयलोय, तांचो संतोश सोडयलोय. लोवण्याच्या समयार संतोश जाता आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हास जाता, तशें ती तुज्या मुखार आनंद बरी जातात. तुज्या मुखार आनंद बरी जातात. आज आमी त्या सोम्या मुखार आनंद बरी जायची जाल्यार आमच्या जिविताची एक नवसरणी करूंक जाय. फाटलें जिवीत आमी सांडूंक जाय. जेन्ना म्हज्या मोगाचे न्हू सोदोम आनी गोमार राष्ट्राचेर उजो पेडलो लोट आनी ताची बायल भुरगीं फाटी येता आसतना प्रती देव म्हणटा की फाटी पळय नाका, फाटी पळय नाका. लोटाच्या बायल्यान फाटी पळयले आनी ती मिठाचो खांबो जावन रावली. आमच्या जिवितान कितले फाटी पळयते आसा आमी, फाटी पळयते आसा. कितल्या फुडें आमी स्टक जाल्या, कितल्या फुडें आमी थंयच सांपडल्या. आमकां मुखारची वाट सुकती जावना. आज थंयच आमी कश्टोन आसा. त्या खातीर देव चित्र आमकां म्हणटा हर एक वेळा म्हणटा आसा Isaiah 45:2-3 म्हणटा की हांवच तुज्या मुखल्यान वेता, हांवच तुज्या मुखल्यान वेता. इस्रायल परजा इजिप्टांतल्यान भायर येता आसतना देव तांच्या मुखल्यान आसलो. उजवाडाचो खांबो जावन तांच्या मुखल्यान हर एक उजवाड आसलो. त्या खातीर उजवाडान ती चलोवंक लागली. त्या खातीर दर्यो विंगड जालो आनी दर्यांतल्या सुक्या बोळींतल्यान ती म्हज्या धरणींतल्यान ती पाशार जावंक लागली. कित्याक देव तांच्या मुखल्यान आसलो. त्या खातीर झुजेच्या सगळ्या जिवितांत देवाचो हात आसलो. कित्याक म्हळ्यार झुजेन आपलें जिवीतच देवाक ताणें समर्पण दिलें. कित्याक सगळ्या ताच्या पयणार देव ताका राखून व्हरतालो. आज ह्या आदव्यांताच्या काळार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आसता आसतना पयले आमची दुस्मान काय पयस करया. आमी तयार रावया. कित्याक म्हळ्यार जेजूक आमच्या काळजांत जल्म दिवंक एक जागो करून दिया. खंयचो बागेवनपणाचें खावणें आमच्या जिवितांत रावून दी. पवित्रपणाची खावणी आमच्या काळजांत आसूं दी. त्या खावणेंत जेजू आज जल्म घेवं दी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज कोणा कडेन आज रागार आसा, कोणाचे देवे आमी दवरला. जावं फर कोणें 1 लाख म्हाका दिला, हांवें दिना, तूं कितें करता तें पळय. जावं फर वांट्याच्या वेळा, जावं फर म्हाका 50% म्हाकाच वांटो जायचे, तूं 10% 20% घे. म्हज्या आवय हांवेंच पळयला, म्हाकाच जाय, म्हाकाच जाय, म्हाकाच जाय झगडटे जाल्यार आज एक घडी त्या सोम्याले विचार, सोम्या तुज्या बर्थडेक हांव कितें दिवं, तुज्या जल्माच्या दिसा हांव कितें दिवं. आज तुजो जेजू तुका विचारता आसा, म्हज्या जल्माच्या दिसा तुज्या थावन वर्तें गिफ्ट जाय म्हाका. तें गिफ्ट जावन आसा तूं तुज्या भावाच्या रागार आसा वय जाल्यार आज राजी जा. हे जाय आसचें म्हाका गिफ्ट. आज तूं बेबद्यापणान, वायटपणान, अनिश्काळपणान सांपडल्या वय जाल्यार आज तुज्या थावन म्हाका एक गिफ्ट जाय. तें गिफ्ट जावन आसा ही वायट संवय सोड, एक नितळ जिवितांत तूं म्हजे लागीं ये, तेंच जाय म्हाका गिफ्ट. आज म्हज्या मोगाचें न्हू हेरांक शिरापता, हेर नाकारता, नाका जाल्ल्या कामान मग्न जाल्यार आज तो जेजू तुज्या लागीं आनी म्हजे लागीं विचारता, पुता म्हाका एक तुज्या थान गिफ्ट जाय. एकदमशें कांयच विचारूं ना, एकच म्हाका गिफ्ट म्हज्या जल्माच्या दिसा जावंक जाय. तुवें परिवर्तन जाल्लें, तुवें नवो जाल्लो, तूं एक नवो व्यक्ती जाल्लो, हें वर्तें गिफ्ट आज म्हाका जाय. दुसरें तुज्या थान म्हाका कांयच नाका. तयार जावया म्हज्या मोगाचें न्हू. आज आमी एक नवे जिवी जियोवंक आमी तयार जावया. पातकाक सोड, प्रत्येक तरा वायटपण सांडून हे बागेवनपणाची जिवीत आराम करूंक आज जेजूक म्हजे थावन आनी तुजे थावन एक गिफ्ट, वर्तें गिफ्ट जायचें. तें गिफ्ट जावन आसा एक नितळ जिवीत, हे बागेवनपणाची जिवीत. त्या खातीर आमी तयार जावया आयच्या दिसा. म्हज्या मोगाचें न्हू पातकाची मजुरी मरण, आत्मीक मरण. बागेवनपणाची मजुरी जावन आसा सासणी जिवीत. आनी तुवें हाता घाल्लें काम सगळें डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28:8 म्हणटा की तुवें हाता घाल्ल्या सर कामाचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां देंवून येतात. ह्या भुरग्याची जिवीत एक काळोखान सांपडलो, काळोखाची जिवीत जालें जाल्यार जेजू एक आवय बापायच्या मागण्याद्वारे ह्या भुरग्याच्या जिवितांत उजवाड जावन आयलो. मात्र न्हय ह्या 2 म्हयने हॉस्पिटलार वळवळ्ळारी त्या सगळ्या सिट्युएशनांत परिस्थितींत एक पवित्र जिवीत जियोवंक त्या सोम्यान ताची काळजां मनां परिवर्तन केली. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी तयार जावया. कित्याक आमच्या मदें आसा वेळ परिवर्तन जावचे खातीर, आमच्या मदें आसा वेळ एक नवें जिवीत जिवचे खातीर, आमच्या मदें आसा वेळ ह्या वेळार जेजूक आमचें काळीज दिवच्या खातीर. त्या एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी मागया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. वायटा पाटकन
एक नवे जिवीत जीवंक आज म्हाका करपा लाभय. येस तुमी आमच्या काळजांत रास कर, आमच्या काळजांत वायटा पाठ करूं म्हाका करपा दी म्हणून आमी जण एकले मागया. आमेन. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो राखणदार, तूंच म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो राखणदार, तूंच म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. सोम्या हांगा हांव आसा. जेसू हांगा हांव आसा. जेजू हांगा हांव आसा. जेजू हांगा हांव आसा. जेजू हांगा हांव आसा. ओय मोगाच्या भुरग्यांनो आमी हांगा आसा. सोमेचें आजारपण आमच्या मुखार आसा. त्या सोम्या मुखार आमी आसतना सोमी किरकोळ मनशा खातीर ह्या उण्या मारिपात आमच्या मुखार आयला. ताचेर तुमची दिश्ट घालात. तो तुमकां मेळोंक आयला. तो तुमकां आपोवंक आयला. तो तुमच्या कोडयेंत आसली जावं तुमच्या जिवनांत आसली जावं सगळे पिडा आनी समस्या परिहार करच्याक तो आयला. आनी ह्या सोम्यात आमी एक जावन जियेत आसतना तुज्या हर एकी जिवनांत असले कश्ट ताका दिवन सोड. तो म्हणटा हांव आयला आनी तुका आपोवंक आयला. तुज्या कश्टांत वांटली जावंक आयला. तुज्या पिडेंत तुका जाय जाल्यार पेकोणी दिवच्याक हांव आयला. आनी तस सोमे हांगा आसा. आमचो वर्तो गवळी जावन, आमचो सोडवणदार जावन, आमचो राखणदार जावन आनी आमचो पोशणदार जावन तो आमच्या सांगात आसा. तूंच म्हजो सोडवणदार. तूंच म्हजो पेखणदार. तूंच म्हजी घट्टाय. तूंच म्हजो देव. तूंच म्हजो सोडवणदार. तूंच म्हजो पेखणदार. आमच्या सांगात सदांच आसचो सोमे. गडाय तो दिता, त्राण तो दिता.
मुजोदे सगळ्या काळजांत वय सगळ्या काळजान मोरांत तुका आराधन करे सगळ्या तुझ्या जिवितान सगळे तुझे जिवान तुका समर्पित करे तुझ्या सगळ्या सत्तेन ताची स्तुती कर तुझी सेवा करता अंगावासान हावासा वय सोम्या हांगा आमी आसा सोम्या तुझे मोगाची भुरगे सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितान तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हावासा तुने आमच्या हात वयर करून सांगे हांगा हावासा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा हावासा जेसू हांगा हावासा जेजू हांगा हावासा जेजू हांगा हावासा जेजू हांगा हावासा तो वेळ आयला मगाच्या भावान आणि बहिणीन आणि मगाच्या भुरग्यानो तुझी सुटका जावच्याक देवाचे राज लागी आयला देवान उक्त करचो वाटो ह्या वेळार तुझ्या लागी आसात कित्याक तुझ्या कुटुंबांत शांती जाय तुझ्या लग्नात जिवितान मोग जाय आणि तुझी कंत बेजाराय हळू करूंक ते पयस करूंक जाय तुझ्या कोडींत आसलेल्या हर एकी पिडा गुण जावच्याक जाय तर स्वामी म्हणटा हांव आसा हांव तो म्हजो वाटो तुका उक्त करून दवरता आणि सम्यान उक्त केलो वाटो केन्नाच बंद जावचे ना कित्याक स्वामी आमच्या खातीर आयला आणि तो जावन आसा आमचो गवळी शेळयांक बऱ्या तरा राखचो शेळयांक पोसचो आणि त्याच पाचव्या सरोवाक व्हरोन पावचो तूंच म्हजो गवळी आमचो गवळी तो तूंच म्हजो भुजबंडा आमकां दिता ती बसवण तूंच म्हजी गुपी हांव स्वाद कितलो कश्ट जाल्यार म्हाका परत त्या गुपी सुवातेक तूंच म्हजो देव तो म्हजो गवळी तूंच म्हजो गवळी तूंच म्हजो भुजबंडार तूंच म्हजी गुपी स्वाद तूंच म्हजो देव सगळ्या काळजांत वडा सुटसुडायन वडा भक्तीन सांग सम्याक सगळ्या जिवितांत तुजे सगळ्या दसराव गांवांत रेखतात सम्या तुझे मोग खरो गो म्हाका वर्ते खुशी सम्या ह्या वेळा म्हजे सगळे शारिरीक म्हजे दैहिक म्हजे मानसीक म्हजे आत्मीक सगळे खाळी तुका दिता सम्या तुका आराधन करता वय तुजी स्तुती करूं म्हाका सगळे खुशी तुज्या आवडत्या मोगात निर्वास म्हणून आभार मानूंक गांवांक आयला आणि ह्या वेळा तुज्या मुखार आसा जर पडून आसा ही म्हजी मोगाची भुरगीं सम्या तांचे तुजे नादार घाल गावासा गावासा म्हणया आमी हांगावासा सोम्या हांगावासा सोम्या हांगावासा सोम्या हांगावासा हांगावासा सोम्या
हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा. मोगाच्या भावांनी बेणीन एक घडीभर तुमची दिश्टी ह्या सक्रामेंता वयर घालात. जेजू आमकां आपयता तो व्हरता आशिर्वादा खातीर. ते शारिरीक रितीर ह्या सक्रामेंतांतून आमी पयस आसल्यारी देवाचो मीत मीर नासलेलो मोगो आमकां तेच्या लागीं व्हरता. सांग बरो नंतरचे विघ्नां नंतरचे वड्यो नंतरचे वंदोण्यो आमकां देवातान पयस व्हरोंक जेवणसार नाडटा तरी सोमेच्या वर्त्या हजरपणान आमी आसतना सोमे आमकां दिता तेंच वर्तें समाधान. आल्तारीतान तुजी बेसजळ्ळी खूड आज तुजे ते घाई गोण करूंक सोमे सकता. फातकाचो अवसर संपूर्ण नाश करूंक सकता तसो जेजू तुज्या कोडी मासा रक्तांत आमी एक जावंच्या आमकां आपयलां सोम्या. अर्घ आनी अगलाप तुका सोम्या. देव आमच्या मदकात असताना आम्ही भियोवची गरज ना. मगाच्या भावान आनी भयणीनो त्याच वर्त्यापणांत देवाचे कुडीचे वर्तेपण आमकां तो दितना सगळ्या मतीची चिंतना आमी सोम्या मुखार दवरया. सगळ्या काळजाची भोगणां जेजू मुखार दवरया. आनी ह्या वेळा जेजू म्हणटा हांव आसा तुका सारकें करूंक हांव आसा तुका समाधान दिवंक. तुज्या कुडींत तुज्या जिवनांत तुज्या जिवितांत कितेंय सारकें ना म्हूण तुका बगता तरी सोमी म्हणटा हांव आसतना भियेनाका हांव तुका सारकें करता. आनी तो आमकां आपयता त्याच वर्त्या मोगाक. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो वेळ भरती जाला देवाचे राज लागीं पावला म्हूण आमकां सोमी म्हणटा तुमची पातकां तुमी वळखोन तुमच्या पातकांचे बक्षणे मागात आनी तो तुमकां देवाच्या राजाक तुजे काळीज उक्तें कर म्हण हांव विचारता. सगळें आमची काळजां उक्तें करया मोगाचें न्हू. पवित्र आत्म्याचे येण्या दोरी ते राज परगट जातलें. ह्या वेळा जायत्या जाणांक सोमी गुण करूंक आशेता. सिल्विया फ्रांसीस रॉनी बॉमिस स्टेला ज्योती विन्सेंट ह्या भुरग्यांक जाय जाल्यार बरेंपण दिवच्याक तो आपल्या हातांनी आपोवंक आपल्या हातांनी आपूण तांची पिडा गुण करूंक आशेता. लॉर्ना पॅमेला विन्सेन्सा हांकां सोमी म्हणटा म्हज्या मोगान एक जाय तुजे सगळे समस्या परिहार करतलो. त्या समस्यांक जाय जाल्यार परिहार हांव दितलो म्हणटा सोमी. आनी तसलो सोमी आमच्या मुखार आसतना आमी भियोवची गरज ना. कित्याक देवा मुखार तुजें काळीज उक्तें कर तुजी जिणी समर्पीत कर. थंच म्हजो राय थंच म्हाका जाय. आनी त्या राया मुखार आमी आसतना तस राय तुका आनी म्हाका तुज्या वेंगेंत आपयता. ये आनी तुजे सगळो हारभार ताका घाल. ताचे सांगता एक जावन राव. जेजू तूं म्हजो राय तूं म्हाका जाय. म्हज्या जिवनांत जायतें बरेंपण करच्या खातीर तूं आयलाय. जेजू म्हजो राय तूं जावन आसतना सगळें म्हजें काळीज आर्गां दिवच्या खातीर उपकार बावडच्या खातीर ह्या वेळा म्हज्या काळजांत धांवन तुका हांव दिनवास म्हणटा. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. तूं म्हाका जाय. हाल्लेलुया. जेजू तूं म्हजो राय. जेजू तूं म्हाका जाय. अर्गां तुका स्तुती तुका
तो म्हजो जीव म्हज्या जिवितांत आसले सक्कडी उणेपण भरती कर दी सोम्या ह्या भुरग्यांच्या जिवितांत ह्या अर्धा विक्षणकाच्या हर एका भुरग्यांक तूं जावन आसा जीव दिवणार आनी तो जीव दिवपी तो आमकां खरो जीव दिताय. Gesù, tu muso Gesù, tu muso Alleluia, Gesù, tu muso Gesù, tu muso Erkantuka, stutituka. आमचो मोग तुवें केलाय ह्या मोगा खातीर आज ह्या उण्या मारिपा तूं आमच्या मुखार आसाय. आमचो खरो मोग तुजो मोग आमच्या काळजांनी भर. तूं आमच्या थंय आसले सक्कडी पिडा तूं गुण करूंक तुजो मोग आमच्या काळजांनी देवनी तुज्या आमली रगत तळवेतावन तकलेतावन तळवे पर्यंत आसल्या हर एका शिरशिरांनी देवनी ह्या वेळा सगळ्या पिडेस्तांक गुण कर. तो आमचो खरो इश्ट तुजी इश्टागात सदांच आमकां तुज्या वर्त्या अनभोगा करून पावंदी. जेजू तूं म्हजो मोग. Gesù, tu muso Gesù, tu muso dai, alleluia. Gesù, tu muso Gesù, माझी पिडा संपूर्ण काढणं पुसून काढतो. तुका वयचो म्यार गा तुका ओगळापणे वंदना तुका स्तुती तुका नामान तुका दिनवास तुका मान तुका आणि प्रणाम तुका सोम्या तुका अर्गा तुका वय जेजो वेगळा स्वरूप करा कमी आभार मानता जेजो. ओ आमच्या मागच्या सोम्या जेजो तुका दोन्ही हात वयर करू. हालेलुया हालेलुया Alleluia, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Zabalan Ramakari Shadi Sabaria. Sabaria Chandela Bala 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 Bala. Jesus, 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 आपण काय जे सगळे पेडा गण कर सम्या ह्यावेळा तकले तंतळे उभे असले हर एक पेडा गण कर ताका समाधान दी तुझ्यावरच्या मोगान बर सम्या तुझ्यावरचे मोग त्यांच्या ते व्यक्त जाऊन दी. Touch them, Lord, at this very moment. Heal them, touch them, and let your blessing come upon them. Hallelujah, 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 सगळे तुमचे पिडा सगळे तुमचे गद्य बेजाराय सोम्या मुखार घालात त्याच्या आशीर्वादाक आम्ही ऐकती जाऊया. सोमी सगळ्यांक बरे जाय जाल्यार आशीर्वाद दित आसतना सगळे आमची पिडा सगळे आमचे कश्ट सगळे आमचे वळवळे कळवळे
आनी सगळे आमचे जमासेव आमच्या कुडींत आमच्या जिवितांत असले उणेपण तसो सोमी भर्तिकन दिता. बापाक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता जेजूक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता आत्म्याक नमन करता आमकां समर्पिता मोग तुजो करता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हजें नांव अलेक्स सांतांव, गोंयचो, रावतां शिरोड्या. देवाक अर्गां दिता दिन वाचतां की रीतपणी हांव भुरगेपणांत हे सुवातेर रिट्रीटांत आयलोलो आनी भुरगेपणांत म्हटल्यार म्हाका कांयच लागोन नासलें. हांव आनीक देव 3 पावटी येयल्लो हांव. 1919 हांवें म्हजो लास्ट रिट्रीट केलो आनी मागीर काजार जालो. काजार जावन म्हाका सोबीत बायल मेवली. बायलेच्या सांगात हांव रावलो. घरांत दुस्पोट. बायले गेलो, भायर सोरोन गेलो. भाड्यांनी रावलो. काम केलें. म्हाका 4 जाण देवान भुरगीं दिलीं. गल्फांत गेलो. दुबाचें पातक. पोत्तून गोंयां येयलो. पोत्तून गल्फांत गेलो. गल्फांत वचोन हांव सोरो पियेंक लागलो. जायतो सोरो पियेलो. सगलो म्हजो आत्मो हांवें देंवचाराच्या हातीन घातलो आनी म्हाका गोंयां धाडलो. गोंयां येवन हांवें तेंच पोत्तून केलें. म्हज्या जिवितांत हांवें तेंच पोत्तून केलें. सोऱ्याक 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 देंवचार म्हाका नाडूंक भोंवता. सोऱ्याक मोत्तलो म्हणून गोल्डीन मोत्तलो म्हणून हांवें चिंतलें. पूण देवान म्हाका मरोंक दिवंक ना. शिमतरींत 2 पाटी वचोन न्हिदलो हांव रातचो मोत्तलो काय म्हूण. पूण म्हाका देवान घेवंक ना. म्हजो टायम आजून पावलो ना अशें म्हटलें. आतां हे ब्रदरान आतां स्टॉक दिल्ले. देवाच्या उतरान हे ब्रदरान म्हाका उलो मारलो आनीक म्हणोंक लागलो, अलेक्स, डिवायन रिट्रीट सेंटराक या. देव तुज्या वेले सगळे कोश्ट काडटलो. तेचे एक उतराक देवान सांगलेले ते भाशेन एक उतराक हांवें त्याच्या पाळो दिलो. पूण म्हज्या लागीं 1 रुपयो ना. 1 रुपयो ना, कांयच ना. हांवें मायक इतलेंच म्हटलें, माय हांव डिवायन रिट्रीट सेंटराक वेतां. म्हजी तिकेट म्हजो फ्रेंड काडटलो. मायन काडले, म्हाका 500 रुपया दिले. पायन काडले, 500 रुपया दिले. म्हज्या फ्रेंडान म्हाका 200 रुपया दिले. 1000 दिलो आनी म्हज्या भावान म्हाका 500 रुपया दिले. 2,500 रुपया घेवन हांव रिट्रीट सेंटरांत आयलो. जावं 22 वर्सां जातलीं हांव भितर सरल्यार. म्हाका देवान जायत्या देण्यांनी भरला. म्हाका सोऱ्यांतलो निवारला आनी सगळ्या वायटांतलो म्हाका निवारला. आनी म्हाका देवाची पेकोणी पासून देवान दिल्ली आसा. पयली भाशेन हांव देवाक आर्गां दितां, दिनवासतां आनी वाखाणटां. म्हाका तुवें दिल्ल्या पासो देव बरें करूं.
Hallelujah.